आंतरराष्ट्रीय बजरंग दळचो गोवा अध्यक्ष। आयची प्रेस कॉन्फरन्स जी आसा ती प्रामुख्यान काही दिवसां पयलीं वर्तमानपत्राचेर बातमी आयली की मांसाहारीच्या प्रकारचे दुकानां जर घातली जाल्यार तांकां आमी दंड करतले, अशा प्रकारची ती बातमी आशिल्ली। कदाचित कावन्सिलान तशा प्रकारचो निर्णय घेतला आसता, पण आता गेले अनेक वर्सां आमी पळयता, म्हणजे हे पयले वर्स अशें न्ही, अनेक वर्सां जाली आमी पळयता सप्तकाचें चित्र जें आसा पळय तें बदललेलें आसा। सुरवातीचो काळ जो आशिल्लो त्या काळान कशा प्रकारे सप्तक आशिल्लें आनी आतां जें सप्तक चल्लां हो नुसतो धंदो काय कितें अशा प्रकारचें आसा। देव दामबाब जो आसा पळय हो सगळ्यांचो आराध्य देवतांक तो हांगा कित्याक येयलो, कित्याक तेजें म्हत्वाचें कारण कितें आशिल्लें की त्या वेळाचेर हांगासर ज्या पद्दतीची हांगासर हाहाकार उठलेलो आनी तो रोग जो आयलो त्याचें निवारण जावचें म्हणून तशा प्रकारची स्थापना केली। आनी ती भक्ती जी आसा लोकांची की ते आमी त्या माध्यमांतून आमी बरे जाले, आमचो रोग जो आशिल्लो तो गेलो अशें म्हणून हांगासरल्या स्थानीक लोकांनी पुर्वजांनी हांव म्हणटा, कित्याक आतां 125 वर्सां जाली, त्यामुळे पुर्वजांनी तेची हांगा स्थापना केली की हो आमचो राखणदार, आणि त्यामुळे त्या राखणदाराची आमी योग्य पद्दतीने किमान वार्षिक किंवा वर्सान तरी किमान आमी त्याची योग्य पळयची पुजा अर्चा जे कितें आसा ती आमी धार्मीक पद्दतीन करचे, अशा प्रकारचे आशिल्लो विशय। आणि मागीर हळूहळू ह्या सगळ्या सप्तक ते 7 दीस कार्यक्रम चलताले, भजनां आसताली आनी कितें आसतालें, ह्या सगळ्या हेतून हेजे बाजारीकरण आता हळूहळू जावपाक लागला। खरें म्हणजे वास्कोच्या सप्तकाच्या संदर्भात आसा काही वर्षांपासून आमकां अनेक भक्तगणांनी आमकां कंप्लेनी पावयल्या की वास्को सप्तकान काही गोष्टी घडटा, ताका लागून त्यांचे श्रद्धा जी भक्ती जी दामोदरा प्रती आहा ती खंय तरी दुखवली जाता। त्या संदर्भान आमी प्रेस आपयला आनी हे 4 बिंदू आहा जेचेर आमी निवेदन करून, म्हणजे आमच्या मुरगांवच्या जितकी संघटना आसा, म्हणजे देवळाची समिती आसा, समाज कमिटी आसा, मागीर हिंदू संघटना, सगळ्यांनी मेळून एक निवेदन करून आमी 4 पर्सनाक म्युनिसिपालिटीच्या 2 तारखेक 2 जुलयाक आमी ते ऑरेंज दिलेले आसा। आणि त्या 4 मुद्द्यांचेर आमी लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या। आता हातून 4 मुद्दे, म्हणजे पयलो मुद्दो जो आसा पळय न्हू तो सप्तकाच्या फेरयेन आमी जे स्थायी हॉटेलां त्यांच्या बद्दल उलयना, पण जे फेरयेन जी टेम्पररी स्ट्रक्चर उबी करता थंयसर मांसाहारी खाद्य पदार्थ विकले जाता, अक्षरशः ते भाजून थंय लमकळयले जाता। आता कितें जाता, श्रावणाचो सगळ्यान व्हडलो आनी पयलो उत्सव म्हणजे आमच्या वास्कोचो सप्तक, आनी वास्कोच्या सप्तकाक फक्त गोंयभरांतल्यान न्ही तर सबंद भारतांतल्यान लोक येतात थंयसर दर्शना खातीर। इतकी दामोदराची भक्ती आहा, अखंड पावस आसून सुद्दां ते लायनीक उबे रावन त्याचे दर्शन घेतात। अशा या सात्विक म्हयन्यान, पवित्र हिंदूच्या म्हयन्यान जर फेरयेक जर अशा प्रकारचे खाद्य पदार्थ जर लायले, म्हणजे अक्षरशः जर मांसाहारी पदार्थ लायले आणि ते भायर अशे लमकून दवरले जाल्यार ते अतिशय घाणें दिसता आणि ते निंदनीय आसा। ताका लागून कितें जाता, आमचे जे भक्तगण येतात ते म्हणटा कितें आमी इतके सात्विकता पाळटा आणि तुम्ही तुमच्या सप्तकाक अशा प्रकारे मुखार खाद्य पदार्थ विकता आणि तेजी जी गंध आसता पळय ती अख्ख्या परिसरान पसरता, ताका लागून ती सात्विकता तेंची नश्ट जाता म्हणटा तो। दुसरो मुद्दो जो आसा पळय न्ही तो आसा आमचो ख्रिश्चन मिशनरींचो। कितें पयलीं अशें जायनासलें, पण आतां कितें जालां, पयलीं एकूच शॉप स्टार्ट केलें जें करपाक, आनी 3-3 शॉपां थंय लायतात ते, आनी 3 शॉपां लावन तेंचे आपल्या व्हॉलंटियरांक घेवन ते जे व्हॉलंटियर आसतात तांकां ते बुकां दिवन आनी पत्रकां दिवन ते डायरेक्ट फेरयेर लोकांक भोंवतात। गेल्या वर्सा अशें एक इन्सिडंट जालो की जी बायल लायनीक उबी आसली दामोदराच्या दर्शना खातीर, तिच्या हातीन अक्षरशः पत्रक दिलें तेंच्यांनी आनी सांगपाक लागले जेजस इज द ओनली सेवियर, ही इज ओनली द ट्रू गॉड, फॉलो जेजस, अशा प्रकारचे भाश्य तिच्या फुड्यान करपाक लागली। त्या बायलेन ताका विचारपाक जर ट्राय केले तेन्ना सायडीसून 2-3 जाण मनीस तिका धुकलून तिका बायलेक घेवन गेले सायडीक। अशा प्रकारचे धर्मांतरणाचे कार्य सुद्दां हितून चलता। हे अतिशय अमानवीय कृत्य आसा आनी खंयच्या धर्माचेर एक राक्षसीय हल्लो म्हटल्यार कथा जाता, कित्याक आमी खंयच्या दुसऱ्याच्या धर्माक किंवा दुसऱ्याच्या सणाक वचून अशा प्रकारे करना, तेन्ना हे आमच्या सणाक अशें जावचें न्ही। सेक्युलरिझमच्या नांवान सगळ्यांची भावना दुखूंक जायना, हेजे म्हत्वपूर्ण गोष्ट तेंच्यांनी घेवपाक जाय। ज्या संजूबाईंचो प्रश्न घेतला मांसाहारीचो, तो आमचो सीपीन जे आमकां जो शब्द दिला तेज्या बद्दल आमी सगळे जाण तेंचे वेलकम करता, हो तेणी आमकां दिला तो। आनी अशें कृत्य फुडें घडचें न्हू, आनी ह्या आमच्या सात्वीक म्हयन्यान, श्रावण म्हयन्यान, पावन म्हयन्यान आमच्या अशें खंयच आमकां चिकन बिकन अशें सप्तकाचे फेरयेन लोंबकळिल्ले दिसचें ना, हेच आमी मागणी करता। ज्या संजूबाईंचो प्रश्न घेतला मांसाहारीचो, तो आमचो सीपीन जे आमकां जो शब्द दिला
तेज्या बद्दल आमी सगळे जाण तेंचे वेलकम करता हो तेणी आमकां दिला तो आनी अशें कृत्य फुडें घडचें न्हू आनी ह्या आमच्या सात्वीक म्हयन्यान श्रावण म्हयन्यान पावन म्हयन्यान आमच्या अशें खंयच आमकां चिकन बिकन अशें सप्तकाचे फेरयेन लोंबकळिल्ले दिसचें ना हेच आमी मागणी करता. जे संजूबाईन जो प्रश्न घेतला मांसाहारीचो तो आमचो सीपीन जे आमकां जो शब्द दिला तेज्या बद्दल आमी सगळे जाण तेंचे वेलकम करता हो तेणी आमकां दिला तो आनी अशें कृत्य फुडें घडचें न्हू